बालथा देवळात मागीर पुजा करपाक सकाळी थारला म्हाका 8 पावपाक जाय हांव म्हणलें आतां डिसायड करता तुमी म्हणटलें पण हांव पळोवन बिळून गेलो म्हणटलें म्हणून हांव मुद्दामून आयलो आनी तुमी सकाळी 7ंकूच वचपाचो आशिल्लें ओके ती थारल्या डिसायडीड खूब पयलीं देवळाची ओके म्हणजे ती करपाक म्हाका वचूंक जाय हांव जर हांगासर उरलो हांवें तुमकां खंयच मेळना म्हणूंक तुम्ही परवा तुमच्यातले कितले जाण येवपाक जाय पयलीं परवा 10:30 वरांचेर मंत्रालयात ओके तुमी हांव टॅक्निकल मनशांकूय सगळ्यांक आपयता जेणे करून तुमकां प्रॅक्टिकली दाखयता काही गैरसमज आहा पळय तितल्यान म्हाका एकूय घर कोणाचें उडोवपाचें ना आनी एकूय खंयच्याच देवळाचो येजो कुडको सुद्दां उडोवपाचें ना हांव तुमकां परत एकदां स्पश्ट करता आनी खंयसरूच वयचें ना हेजी हांव खात्री दिता आनी तुमी जर वयता आसत न्ही ते जाल्यार तुमी म्हाका दाखयात हांव तिक्को भाग सायडीक काडपाची तयारी आहा जालें केन्ना सर एकूच सांगा तुमी पळय आमकां थंय आपयता पळय न्हू तुमचे टॅक्निकल ती कमिटी आसतली पण ती टॅक्निकल कमिटी न्हू फक्त एक अर्द वरा खातीर आमच्या हितून आमचे हें आसा पळय पेड आसा पळय न्हू थंय धाडात तुम्ही पयलीं एकदां येयात बरें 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 ओके बरें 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 थँक्यू अरे बाबा तूं उगीच कन्फ्युजन करून लोकांचें कन्फ्युजन करूं नाका हांव परत सांगता उगीच लोकांक जशें अशें पिस्टन दवरप म्हाका आवडना हांव सांगता तुका लोकांक पिस्टन दवरप म्हाका आवडना तुमकां जर दिसलें 40 जाणां येवपाक जाय तुमी 40 जाणां हांव बसयता तुमकां दाखयता एकदां तुमी थंय पळयात मागीर आसा तशें तुका टॅक्निकल टिमीक थंय धाडपा जाय मरे तो मार्क करून दाखयतलो ओके पळय हांगा येतलें हांगा येतलें हांगा येतलें जालें ओके थँक्यू सर थँक्यू व्हेरी मच आमी या मरे केन्ना सांग सर हांव केन्ना आपयलें पळय मरे सोमार 10:30 ओके सर थँक्यू अशें जावपाक जाय आसलें न्ही तें जालें म्हणून ना तें चला आमकां तुमचें जालें प्रेशर पडलो म्हणून म्हाका ते बाय थंय